यूट्यूब चॅनल कशें आहाय तुमी सगळीं आसत म्हाका सगळीं बरीं आहाय म्हण आनी आमी बरे आयज आमी खूंय वयताय आनी तुमकांय बी दाखयताय आमी खूंय येताय ती आनी तुमीच चोय आमी खूंय येताय ती ओके पावल मोठे मेळटाय तुमकां जाणा लोकांचे बी माती मुझे माते 2 वर्स पयलीं काडो आहे आता आमी सगळीं तोर पुंजायली आनी आमी वयता आतां घरा सगळीं तोर मेळ्ळी आमकां चोय कितें तोर मेळ्ळी ती या मरे आतां आमी जाली तोरां बारा तोर बी पुंजायली आतां आमी वयताय घरा आनी आमी आतां तोरां करपाचें व्हड करपाचें न्हू रे फळां घालपाचें होडी करपा रे तोरांचें सारकें मिरसांग मिरसांग घाल मीठ बीठ घाल व्हळां घालून दवरपाचें आनी कार्नवाला एन्जॉय कार्नवाल सारको तोरां शीर कोता बरें आनी कोत्ता तें तुमकांय बी दाखयता कितें करून कोता तें हांव आमी तोरां बी काडलेली आनी आमगे गाडयान एसो वास सुटला न्हू तोरांचो न्ही सामको असो पावरफूल सारको आतां हें दिसो दिशेन तोर वचून घरा खावपा दिसताय सारकी हितून सारको वास बरो वास जाला सारको आतां हांव ती घराक वयतलें आनी बरे भाशेन धुयतलें ती तोरां आनी तेंचे दीक आसत न्हू तो मातशें उदकां घालून दवरतलें आनी मागीर हांव तोरां फोडी करतलें आनी मागीर हांव तुमकांय बी दाखयता कितें करपा ती मिरसांग मिरसांग घालपाचें हिंचो आमी पावली घरा कडेन आतां आमी हाडली तोर हाडलें ती हिंचो हांव काश्यांक घाता तोर घेवन येयली आनी ही तोर न्हू वोद न्हू फुटलें ती बरी आहाय ती म्हळ्यार आमी वयसा काडटा तो पोंड फुटलें ती रस्त्याचें बोडी मान काडटा तो ना तर ती हांव मागीर बेश्टी मसालो लायन मागीर आमी बेश्ट खावपा जाताय आतां ही हांव धुयतां धुयता पयलीं हांव आनी तेंच मातसो दीक वचपा लागोन न्हू मातशें उदकां घालून दवरतलें आनी मागीर हांव ती कातरतलें ही म्हण दोन काटा ही नाकाय मागीर करता हांव ही पयलीं धुयता हेचे फ्रेंड्स आमी मिरसांग रोयलेले सामके बरें मिरसांग जाले गार्डना चोय सगळे जाले चोय बी जाले चोय बरी जाले मोटेली आनी न्हू हेचे विंटर मेलन गायलोलो हेचे विंटर मेलन हें येयलें रोंपी येयले जायते सकल तेजी मुळां उडयलो हांवें ते म्हळ्यार बायेन उडयलोले ते सगळे येयले तेजे बी येयले ते मुळां आनी हेचो तेणी ती मेथी घायलोली मेथी चोय ते मेथये बी येयले चोय मेथी जाता चोय आतां भायर सरले चोय आनी हिंग न्हू तेणें हेचे बारीक येताय न्हू हेचे बारीक भायर सरले हे न्हू तेणें घायलोले कॅप्सिकमां बियो आतां खबर ना ते जातो जाल्यार म्हाका खबर ना हांव नाका हांव उदक घातां ही आमगेली खडीपत्ता ही आहाय आमगेली आनी हे तें स्टोनाचें हाडलो तें मोतालें ती जायत जालें उदक घालून घालून बरीं जालें ती सगळीं आनी टोमाट दाखयता तुमकां तेंचे आमी टोमाट रोयलोलीं ते मागीर कितें जालें तें हांटूय हें टोमाट आमी दुसरे कडेन रोयलोलें सो तें हांवें तें उमटायन हाडलें मागीर तें मातशें हें जालें अशें मेलें अशें म्हळ्यार तें खंयचें बीन दोन टोमाट येयलो हांवें बीन चोकला धाकटीशीं येयलें आनी हेंचो वयर एक येयला हेंचो धाकटेशें आतां खबर ना तें हिंग जातो जाल्यार तेका मातशें दूख जाल्यार आनी रूख जाल मग मिरसांगेचो सारको व्हड जाला हय मिरसांग येयले तेका जायती आनी टोमाटा बी घायलोले ते येयले थोडेशे आनी हे लेमनाचे टोमाटा ते टोमाटा बी येचे हे आमगे सोणी बसत म्हण हांवें ते बालदी घायल्या सायडीन सारकी नाजाल्यार तें बसोन चल झाड आमगे पिड्यार करून उडयता आनी हिंगा हांवें कोणाक घायलोली खबर ना कोणाक येयलें नाय कितें जालें खबर ना मेल दिसता म्हाका वाल जालो व्हडली हांवें काडली ती सगळी आख्खी आनी पयलें हांवें तें पोतून जाताय तुमचें पोतून जाता वाल चोय म्हळ्यार भितर कोणाक आहाय आसतलें खबर ना आहाय म्हळ्यार म्हाका एक पासून मेळ्ळो ना काडटा जाणा सो हांव थोडे न्हू मिरसांग काडटा म्हाका ते हितून घालूं दिसची पण काडटा
काडटे कितून दिश्टी पडटा रे माय कॅमेराची हे पण का तोरां हांगारपा काडटा हांव थोडीशी मोठे मोठे आहाय ते काडटा पुरो ना गो एक घोडे तुगे मिसांग हय रे मागीर ते सुके मिरसांग बी येतो न्हू ते आमी काण कितें करपाचें एक काडाचे आनी दोन हांगाचे बरें म्हटलें दिश्टी पडोनाय ते जाण रे ते मिरसांगेचे पेज पडो मोठे आहा ते का आसता ते पेज पड तेंचे जालें आनी का ना पुरो तिचे एक का लांबे तिचे एक लांबी पुरो ओके पुरो हेचे इतले काडे पुरो हे थोडे घातले आनी तांबडे थोडे घातले आनी मिक्स करतले हेंचो हांवें आतां तोर बी बरी धुयली ती आतां हांव तेंचे करतले बरी तोरांचे शिरयो ह्यो तुमकां दाखयता कितें करून करता तें हेचय आतां हांव तोर घेतलें आवय हें आनी घातलो मुगो तो शी कास्ता मुगो तेंचो हें घेता आनी तेज न्हू हेंचो हें हांव कट करता अशें करून आनी मागीर अशें करून दवरतलें चयला आवाज कसो येता खारकार खारकार म्हणून सारको आवाजाची खावपाची तोरां आनी मागीर हांव अशें करून कट करतालें आनी हितून घालतालें दुसरें काशें घालतलें आनी अशें करून काडटा आनी ही काडपाची हांव पारो ही काडना न्हू मागीर कोडू लागता मागीर अशें करून करपाचें आनी अशें करून घालपाचें अशें करून आतां न्हू ही सगळी कातता हांव हेचेर आदोडेचेर काततालें अशें करून शिरी करता बारीक बारीक सारकें ही पुरो न्ही इतली पुरो मागीर तें हें जाताय मागीर होडांक घाल म्हणटकच सो फ्रेंड्स हिंचो मुगेली सगळीं जाली कातून तोरां आतां हांव ती धुयता बरे भाशेन आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें चय सगळीं कातुलें चय कातुलें आतां हांव कितें करता हांतून ती हांव न्हू हें करता हें पारो येयलो न्हू ती साफ करता पारो हितून पयली हांव सेपरेट करता आनी सेपरेट करता अशें करून काडटा न्ही हितून घालता मागीर हांव परतून तें एका शें घातलें हें करून ओके मागीर मेळटा ओके हेचो हें सगळें तोरा फोड कातले आनी आतां तें बरें धुयलें आनी हांवें आतां गेला इदर अशें करून इदर घेवपाचो आनी ते इदर हांवें उदक घायलां आनी हेचो मिरसांग्यो सुके मिरसांग थोडेशे आनी जिते मिरसांग्यो हांवें सुबेजू घेयले सुके मिरसांगे कित्याक लागोन म्हाका ते तोरा फोडी बरे तीक तीक जावपा जाय सारके फोडांक घाल कळ्ळें सो आतां हांव कितें करतलें हे सुके मिरसांग हितून घातलें आनी मीठ घातलें इदरां इदरां अशें करून मीठ घालपाचें मोठेलें थंय मीठ घेयलां मोठें मीठ घेयलां तें हांव इदरां घालतां आनी मागीर हांव घालतां ही मिरसांग घालतां अशें करून मोडपा तेंची हे मोडे हे आमगे मातशें कितें भायले सांकाळे न्हू हे मातशें आमगे गोड आहाय मिरसांग्यो कित्याक आमी ते टेस्ट करून चोयले केन्ना कोडे बी घात ते सारके गोड लागताय सारके सॅलडा पासून घायले गोड आसताय सो तेका लागून हांवें हे मिरसांग घायले सुकेले सुबेज घायले तीख जावपा जाय म्हूण कित्याक हे तीख नाय मिरसांगे आमगे आहाय ती आमगे गार्डनांतले तीख नाय मिरसांग्यो आतां हांव कितें करतां हेचो मिरसांग नाय ते हितून घालतां अशें करून घालतां हांव तर अशें करून करपाचें कुडीक करून घालें अशें करून मोडें अशें करून घालें आनी अर्द मागीर घालें तोरा फुडें
फोडी घालपाचें अशें घालपाचें तोरा फोडी बसोवपाचें बरें तूं कितें खात गो तोरां आं आनी मागीर ताळो दुखोत म्हळ्यार तोर खा आनी वयल्यान मीठ घालपाचें अशें करून मीठ घालपा भरपूर मीठ घालें जाल्यार बरें उरताय तें सुबेजून आनी मागीर घालपाचें परतून मिरसांग्यो परतून मिरसांग घालपाचें अशें करून तुमी तें रिपीट करीत रावपाचें आनी हें न्हू अशें करून प्रेस करपाचें कित्याक तें बसपा जाय भितर बरें चिडपा तें अशें करून चिड्डून घालपाचें चिड्यान घालें भितर ते मिरसांग घालें अशें करून मिरसांग घालें सॉल्ट हय सॉल्ट जाय तें मागीर आपूण हें जातलें कितलें तें तितून मिक्स जाता तें आपूण लागता आतां प्रेस करपाचें अशें करून आनी मागीर आनी घालपा तोरा फोडी अशें करून वयल्यान अशें करून घालपाचें बरें करून आनी अशें करून प्रेस करपाचें बसोवपाचें अशें करून असो हें बरें चिडून घालें आं चिडून घाल्यार मागीर बरें हें जाताय तें तिखसाण बी बरी लागत तेंकां सारकी चिडून लोकून घाल जाल्यार वयर सावन भरपाचो आनी अशें करून बरो प्रेस करपाचो आनी उदक उरपा जाय वयर नाजाल्यार पेडे जातलें सो अशें करून चिडपाचो आनी मागीर धाकणें धाकपाचें बंद करपाचें आनी आतां हें आमगेलें कांदोवाला म्हणल्यार रेडी जातलें खावपाक रेडी हालोवपाचें अशें करून मातशें हालय कित्याक मीठ आहा न्हू पोंदा तें बरें घालपा जाय जालें सारकें मिक्स जातलें हाल म्हळ्यार सगळें आख्खें अशें करून सकयल पासून गेल्यार कोंता येता तुमी अच्छा रेडी सारकें कांदोवाला म्हळ्यार रेडी जाता तें सारकें बरें हें जातलें मिठां आतां हांव अशें करून दवरतलें हिंगा भायल्यान दवरपाचो फ्रिजी बी घायनाका आं भायल्यान दवरपाचो आनी मागीर जालें आतां थोडीशी तोर उरलो आहाय आतां हांव तेंची न्हू हेचो हितून घाताय काश्यान घाता थोडी उरलो आहाय म्हगेली ते इदरां जालीं सगळीं आनी उरलो आहाय तेंकां हांव कितें करता मीठ लायन दवरता मागीर तेंचें पिकल करपाचें पडटलें हांव जायतेंपण तोर हें केलें हांवें कित्याक हांव तोरां हात लायना कित्याक म्हाका तोरां न्हू दीक फुटोता रोकडो आनी म्हाका मागीर प्रॉब्लम जाता सो आतां जायत वर्सान म्हळ्यार जाता अशीं हांवें तोर हें केलें हात लायलें चोवपाचें आतां हांवें सोडलोलें हातला पासून सारकी तोर म्हाका सारकी कोंता येना तोरां दीक सारको आख्खो फुटोता आंग बी मुगे फुटोता हांव हाडल्या पासून न्हू तोरां न्हू आमगे घोवा कट करून लायतालें आतां हांवें एक तेका सांगलें हांव काडटोच म्हूण सांगलें चोया म्हणून कितें जाता तें आनी आतां हें कितें हांवें उदकां घालून दवरलो न्ही चोवपा म्हाका कोण सांगिल्लें तोर खंय उदकां घालून दवरपा जाय तेका मातशें दीक मातशें वयत खंय आतां कोण जाणां सो खबर म्हूण हांव चोयतां आनी मागीर आतां म्हाका फुटना न्हू जाल्यार मागीर म्हाका कळटो मागीर सारकें म्हूण तें खबर तें भायले गेली चल अशें करून आख्खें हें 3 दीस लायन दवरपाचें आनी 3 दीस फकत तुमी हात घालून फकत हें मिक्स करपाचें ओके आनी हेजें आतां हांव कितें धाकटोलें म्हळ्यार अशें करून हेवी वस्त मातशें अशें करून मातशें प्रेस जावपा जाय म्हणून तसो हांव थाली बी कितें धाकता तेजें अशें करून लायक हांव अशें करून तेजें कितें अशें करून ताट बी धाकटोलें अशें करून आनी मागीर तेजें कितें अशें करून हें दितोलें एक्चुअली तितून तेंचें पेस्ट दिवपा जाय पेस्ट दिलें जाल्यार मातशें बरें जाताय ती सो म्हाका कांय ना सद्या हांव अशें करून धाकटोलें म्हाका हांवें थाली आहलोली धाकलीशी म्हळ्यार ती खबर ना खूंय आहा म्हूण आतां हांव कितें करता हें पिता सद्या ताटू मागीर हाल उठ्ठोलें मागीर दुसऱ्या दिसा हांव मातशें तें मिक्स करतलें कित्याक हाल तेंच कलर चेंज जातलो मिठाचेर मागीर तें मिक्स करपाचें ओके हांवें तेतूच न्हू तोर दवरलो ती हाफ मागीर उरलो ती म्हगेली सो आतां तेच न्हू 4 दीस जाले हांवें तें मीठ लायन दवरलो तेंचो अशें करून तेंचें उदक सुटोता आनी कलर अशें करून जाता तेंचो सो अशें करून तो कलर जालो म्हणटकच न्हू आतां हांवें पिकल करतलें हें तोराचें कित्याक ती उरलें न्हू सो तुमकां हें दाखोवया म्हणून आनी हांव बेश्ट करतलें तें रेडीमेड मसालो घालून हांव तुमकां दाखयता कितें करून करपा तें
सो हांवें थंय कडाई गेल्या सो हांव कडायान तेल गरम करतलें फकत तेल गरम करपाचें सारकें तेल गरम करपाचें मातशें गरम करपाचें तेल हय ही फकत कडाई आमी पिकल करपा जाय केसो इनागरी बी केसलें मांस बी कोताय न्हू जाल्यार आमी यूजार कोताय कडाई सो ही मातशें तेला हरकत येयलें म्हणटकच हांव हें गॅस बंद करतलें तेदो म्हळ्यार हांव तुमकां मसालो दाखयतां पिकलाचो हांवें मसालो घेयला रेडीमेड मसाला पिकला घालपाचो घालता हांव मसालो तितून हितून पिकला आतां हांव तुमकां दाखयता ओपन कोता थोडीशी आहाय न्हू ती सो एक पॅकेट मागीर आनी उरतो दिसप म्हाका मसालो दाखयता अशें येता आतां ते मसाल्यांनी सगळें येता सांसवां बी येता तुमकां सास जाय जाल्यार तुमी ते तेलां उडोवपा जाता गरम जाता तेदोन तेलांक हांव आनी उडोवपा ना कित्याक ऑलरेडी हितून सांसवां बी आहाय सगळीं फकत तो मिक्स करपाचो हय मिक्स करपाचो आतां हांव कितें करता जाणा ही तोर न्हू एकाशां काट पयलीं एकाशां काटा हय तो काडपा जाय तेका एकाशां काटा कित्याक मागीर म्हाका हितून मिक्स करपा मेळपा ना हितून काडटा सारकें काडपाचें हितून चोय हें काडलें आनी हें उदक हितून आसती आतां हांव न्हू हें उदक भायर मारप ना आतां हांव कितें कोता हो मसालो आहा तो हितून घालता मसालो मिक्स कोता एक तोरां अशें करून पिकल फास्ट जाता रेडीमेड मसालो घालून केलो जाल्यार प्लास्टिकीचें प्लास्टीक तें लायचें ना ते भितर 2 पॅकेट आहे ना हांव हाको घाता मसालो कित्याक न्हू तोरां मातशें मसालो सुबेजू लागले मातशें तोर मातशें मसाल्या बरी लागता ही खावपाक आख्खें पॅकेट घायलें हांवें मिक्स करतलें सारकें हातीन घालून वास सुटलो सामको तोरांचो तोरांक वास सुटलो गो गो तूं म्हज्या तोंडा कित्याक जाता गो तोंड पॅक कोता म्हजें चोय हेका म्हज्या तोंडा जाता तो मसालो ना आख्खो बरो लावपाचो आनी तें तेल हांवें गरम केलो आहा न्हू तें सारकें थंड जालें म्हणटी मिक्स करपाचें हितून घालपाचें आतां एक तुमकां कांची इदरां बा कित्याकू बरें आनी हें तेल मागीर तेजे वयल्यान तुमी रोखोय सो आतां हांव कितें करतलें हांवें एक हाली असो इद्र घेयला सारको आनी हांव तितून ते सगळे मसालो लायला आहा तो हितून घातलें बघतो ते सारकें हें न्हू येदेशें न्हू उदक घालपाचें हितून तें उरलो आहा तें येदेशें घालपाचें मिक्स करपा हितूनच आनी मागीर दोय घेयें आनी तें मातशें मिक्स करें आनी मागीर हितून येतलें तेल आख्खें न्हू हितून तेल घालपाचें बरपासून तेल घालपाचें आतां हितून हांव तें गरम केलो आहा तें सगळें हांव तेल हितून रोखयतां अशें करून तेल घालपा तें सगळें आख्खें वयरसां भरपा जाय तो इद्र कळ्ळें न्हू अशें करून आख्खें घालपाचें सगळें तेल मागीर तुमकां दाखयतां हें जालें म्हणटकच सो हेंचें मुगेलें पिकल जालें रेडी तेल हांवें वयरसां बोरलां आनी आतां तें तुमी गुड्डी लायन बंद करपाचें आनी एक कोडे प्लेसीचे बरे कडेन दवरपाचें आनी पोतू हात बी घालप ना ओले बी हात घेयनाका नाल्यार हें पिकल पेडी जातलें आनी तेल वयरसां मातशें भरपाचें आहा कित्याक तेंकां तें बुडोवंक जाय तेलां हें आहाय तें तोरा शिरी आहाय न्हू तें मसालो लायलो कडेन न्हू तें बुडपा जाय मागीर तेदो पिकल उरता ओके आतां हांव ही गुड्डी लायतां आनी हांव पिकल बंद करून दवरतां जालें रेडी पिकल सो फ्रेंड्स हेंचें जालें मुगेलें वॉटर पिकल रेडी आतां हांव तुमकां दाखयतां ओपन करून तें हेचें अशें करून जाता तें तोरा फोडी बरी जालें हेचें आतां खावपा रेडी तें बरें हें जालें कुरकुरीत जालें सारकें
अशें करून करपाचें. आनी इफ समज मुगे चॅनल समज तुमी चॅनल लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. आनी येनू कितलो तें पुरताय खावपाचें सुशेगाद. आतां आमी ते कांदवाल आमी रेडी केले. आतां आमी ते कांदवाल खावपाचे सगळ्यान मेळून.